लोताच्या बायलेक ह्या स्त्रियेक कितें घडलें ते उगडास करा जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायतलो संवसारान आनी थोडे दीस रावी हा म्हण तसलें चिंता नाका आज सोम्यान तुका फाव केला जाल्यार आपूण व्हरूंक आज तयार जा हें चिंताप जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें सोम्या इतलीं वर्सां तुवें म्हाका सांगात दिला इतलीं वर्सां तुवें म्हाका राखून सांबाळला इतलीं वर्सां तुवें म्हज्या गरजा उडो कितलें बरें आतां तुमच्या म्हणजे आमच्या उडासा काडले वय खंय आसले आमी खंय अणपा वयला वय कितलें बरें आमकां बऱ्यांतलें बरें आतां आतां तूं आमी आनी की चड आनी चड आशे जाय ती सर्गींची ग्रेस काय जोडच्यांत ती ग्रेस सर्गींची ग्रेस काय आपणावच्यांत कितें संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूचेर आमचें गमन आसूंक नजो हाज्या पयलीं सांगलां फिलिपिकारां बरयलें 15:3 फिलिपियन्स चॅप्टर 3 कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2 कोलोसेकारां बरयलें 15:3 आनी वळी 1 and 2 क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी येत्रेका सर्गींच्यो वस्तू तुजे म्हणजे आमच्या गमान खंय आसाचे क्रिस्ताच्या कोटांत आसा जाल्यार सर्गींच्या वस्तूचेर तुजे म्हणजे आमचें गमान आसाचें आनी तें क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा पळय न्ही स्तेपानाक पात्रयतना ताजी दिश्ट ह्या जुदेवांचेर नातल्ली पात्रांचेर नातल्ली आपूण मोरता म्हणलें भिरांत नातल्ली ताजी दिश्ट सर्गार आसली ऐका एक्ट्स चॅप्टर 7 वर्स 55 पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेपान सर्गार दिश्ट लायता देवाची महिमा पळयता जेजूक थंय उबो आसलो पळयता ऐका आनी आपूण थंय वचून पावतलो म्हणलें ताज्या मतींत आसा ऐका स्तेपान पवित्र आत्म्यान भरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा ताणें देखली आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो फातर दिसले की ताका येजू देव दिसले की ताजे दुस्मान दिसले की ताका कोण दिसलो ह्या कश्टा वेळारी ह्या आकांता वेळारी त्या दुखदुनी वेळारी ताका पात्रयतना ताजो जीव काडतना ताजी दिश्ट पात्रार नातल्ली सर्गार आसली आका म्हणटात बुट्टुगोल येवन दी आनी कितें आवर येवन दी आनी कितें जावन दी तुका आनी म्हाका आमकां कांयच फरक पडना पडोंक नजो देखून तूं तुजो जीव वाचोंक सोदताय तर जेजू म्हणटा तूं तुजो जीव होगडायतलो आनी जो कोण तो होगडायता तो शाबीत उरयतलो कोण तो होगडायता तो शाबीत उरयतलो देखून जिवाची आशा आसा नजो आत्म्याची बाचावे ती आशा आसा जी